पर्वरेचे आमदार रोहन खंवटेन एसपी नोताक भेट दिली। बुधवारा रातीक तोरडा पर्वरे जाल्ल्या प्रकरणाची पुलिशेन बेगिना कारवाय करची म्हूण मागणी केल्या। काल जी गोष्ट जाल्या जी दुर्दैवान एक मनशाक ते ऑयल घालून जोडपाचो प्रयत्न केलो तो म्हाका दिसता इज हायली कंडेमेबल। एट द सेम टायम तो विशय जो आसा तो गांवचे लोक भिल्ले आसा। काल इन्सिडेंट जातकर आमी पुलिसे कडेन त्रास करपाचो प्रयत्न केलो की हातूंतल्यान आमी कितें इन्वेस्टिगेशन जालां काय म्हणून। कालच्यान संदीप आमचो साल्वादोर दिमुंचो सरपंच ताजे डेप्युटी कंटिन्युअसली पुलिसाक घेवन कितें मॅक्झिमम कॉपरेशन जाय तें दीत आसा, कित्याक इन्वेस्टिगेशन बेगीन जावचें, रिजल्ट बेगीन येवचो आनी हुएवर हेज डन दीस क्रायम नीड्स टू बी बुक्ड इमिजिएटली। इट कॅनॉट बी टेकन फॉर ग्रांटेड की कितेंय जातलें आनी खंय उबी रावतलें अशें जावंक शकना। पुलिसे कडेन आमकां एकूच आसा की हाजेर कॉन्क्लुजन जावपाक जाय आनी वी नीड टू नो वॉट इज हॅपनिंग, कित्याक जे तरेन जाल्लें आसा हें गोंयांत केन्नाच जावना। पयल्या फावटी जालां आनी तें जालां म्हाका दिसता असलो इन्सिडेंट परवरी जाला। फाटीं वाळके मर्डर जाली मडगांव, थंय सेंटाक्रूज इन्सिडेंट जालो, थंय काल म्हापशां कितें मर्डर जालें। आय थिंक थिंग्स आर हॅपनिंग ऑल सायड्स वेर वी नीड टू नो वॉट नीड्स टू बी डन। आनी ताज्या खातीर एसपी कडेन आमी एकूच मागणी घेवन आयल्या की वी नीड अ प्रॉपर एक्शन प्लॅन इन दीस। let the issue not be killed by itself. We need action and ensure that the people whoever are responsible are booked. कित्याक जाला एसपीन सांगला इन्वेस्टिगेशन चालू आसा। आय एम शुअर दॅट हील गेट सम कॉन्क्रीट सोल्युशन्स। जे गजाल परवरी जाल्या ती लोकांक धरत करून असो एग्जाम्पल तयार जावपाक जाय की परत आनी अशें गोंयांत जावंक जायना। आनी ताज्या खातीर कितें कॉपरेशन आमचें जाय तें आमी सांगलां एसपीक आमी दिवपाक रेडी आसा। वॉट एवर ही नीड्स एज फार एज इन Porvorim is concerned. Sandeep has already with his people has been giving whatever cooperation required in terms of the panchayat. All we need to ensure is proper action from the government, from the police with results. And ताज्या खातीर ज्या खातीर कालच्यान आमकां कांयच अपडेट्स मेळना आशिल्ले ताज्या खातीर पेनादी फ्रांचो सरपंच झेडपी संदीप आनी आमचे पंच वांगडी सगळे डेप्युटी सरपंच आयिल्ले आसा जस्ट टू टेक अ answer and update from police to know where it stands and what they need from our side.